बहु मुगळा सर पदवीदारा देवा बापा आमच्या राय आनी आमच्या धनी आमी तुका अर्गां दिता वैव सगळो दीस तुका वळखल्ल्या ह्या भुरग्यां संगाता मेळोन तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक आनी तुजें उतर आयकोवची ती कृपा जण घेवंक आमकां अवकाश करून दिलाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता तुज्या सेवका मुखांतर तुज्या उतरा मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवनूच आसाय आमचो वाडो आमचे पंगड ह्या खंयचे धर्म आमकां बचाव करिना बगार जेजू क्रिस्ताचेर दवरलेलो भावार्थ आमकां बचाव करता म्हण तुवें आमकां कळीत केलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता परत तुका आयकोंक वेच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान आयकोंक आयल्यान सुम्या आमकांच आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन इस्वार्था तुमचो परगट करनासाय आनी तुमचो ती परगट करताय हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 पवित्रत्म पवित्र सभांक सांगता आयकूंक मौन आसा तो आयकूं सुम्याक आयकोवचें मौन घेवन ताच्या पांया तळा खालती जावन आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो पवित्रत्म उगडापणाच्या बुकांत आसलेल्या 7 सभांची आत्मीक स्थिती कशी आसा म्हणून खबर घेवन आसा ह्या विशयांत आमी आयकोन आसल्या 6 सभा आमी आयकोन जाल्यात निमाणी 7वी सभा ह्या विशयांत आमी आयकत येल्या उगडापणाचो बूक अवस्वर 3 वळ 14 तावन 21 पर्यंत आज आमी आयकोवया आनी हर्शांच्या बरी आमी निमाणी वळ पयली आयकोवया रिव्हलेशन चॅप्टर 3 वर्स 21 आमी आयकोवया पवित्रात्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मौन आसा तो आयकूं पवित्रात्मा पवित्र सभांक सांगता आयकूंक मौन आसा तो हर एकल्यां की ना मौन आसा गे आयकूंक आतां सकाळीं तावन 2 शिकवणे तुमी आयकले आयकूनच आसात आयकून आयकून मौन पाड जालें की बरें जालें बरें जालां गी पाद्र्याबान पोरी सांगलें ओ एक खाली स्टुडियो म्हण चिंता तुमी हें कितें जावन आसा एक स्टुडियो मात्र पूण हजारांनी लोक मोगाळ बाबडीन आयकून देवाचे उतर आयकून हें जिवीत जोडून आसा पूण त्या लोकांचे की आमी चड भागी आमी लायव न्ही जेजू सांगता 12 जाण विसरले पळया कशें लक्षिल्ल्यान मोगान आमी आयकत प्रेज द लॉर्ड पूण थोड्यांक ह्या सुवार्थेची ह्या उतरांची रूच कितें म्हणून कळीत ना देखून थोडो लोक असो आसा तांकां बायबल फ्री जायची अरे तेरी फ्री जायची पूण संवसारी वस्तू पुरा मोल दिवन घेतात जिवीत बांदच्यो वस्तू तांकां फ्री जायची जिवीत विबाड करचे वस्तू आसात पळय ती गुद्द मोल दिवन घेतात पूण आमी तशीं गी न्हय आमकां ह्या उतरांत कितलें जिवीत आसा मोल आमकां कळीत जाला वय मू हें जिवीत खंय दवरलां ताणें ताज्या उतरांत दवरलां मोगाळ भाव भयणीनो आमी आयकोन आसा पळया आमी परगट करनासा ह्या उतरांतच तें जिवीत आसा आनी खंयसर तें ना कितें सत मोगाळ भाव भयणीनो तुमी जाणात की ह्या पृथ्वेर आमी बऱ्यान खावन जेवन बऱ्यान जियेची लांब आमकां मेळाजी जाल्यार बरें सूख आमी भोगाजी जाल्यार कोणें ही पृथ्वी भुमी रचला पळया ताका आयकाजे आनी ताका वळखाजे त्या दळा मात्र आमकां मेळटा ही पृथ्वी कोणें केला ही भुमी कोणें रचला कोणाक आकार दिला थीर केला हें पुरा अस्तित्वांत हाडलां ताका आमी वळखतना ताका आमी आयकतना मात्र आमकां बरें जिवीत मेळटा देखून हें जिवीत सगळ्यांक न्हय देखून पवित्रत्मा सांगता आयकूंक मौन आसा जाल्यार मात्र तुका तें जिवीत जाय म्हणून भोगता जाल्यार मात्र सर्गीच्या राजांत रिगोवंक कोणी पोर्स करिना तुका आनी म्हाका कोणी तुका आनी म्हाका बलात्कार करिनात स्व खुशेन तुवें वशीत तर आतां आमी आयकूंक वेचें जावन आसा लावोदिसिया सभे विशयांत वय हिंदींत लावोदिकिया म्हणटात कोंकणींत लावोदिसेया म्हणटात आतां ह्या सभे विशयांत एक फ्लॅश बॅक म्हणल्यार हिन्नलेया नोटा कशी सभा सुरू जाली खंयसर आसा कोणें ती सुरू केली कोण हांगा सुवार्ता घेवन गेलो ह्या विशयांत आमी आयकुचें जाल्यार ही सभा सुरू केल्ली सा पावलोनूच आनी कोणेंय न्ही हर एक 7 सभा सुरू केल्ले कोणें पावलोनूच सुवार्ता घेवन गेल्लो पावलूस 7 सभांत ताणेंच सुरू केल्ले तोच सुवार्ता घेवन गेल्लो हाज्या पयले आमी आयकलां निमाणे सभेंत आमी हेंच आयकता आनी हें लावोदिसे खंय आसा हें टर्की गांवांत आसा खंय आसा टर्की गांवांत आसा हें आमकां लास्टाक मॅप आसा तातूंत पुरा कळटा आनी हें कोलोसे शहर आसा पळया ह्या कोलोसे शहराक मस्त लागीं आसा एक 10-20 किलोमिटर भितरच आसा हें आमकां कशें कळटा गी म्हणल्यार हें लावोदिसेया टर्कींत आसा आनी टर्की कोलोसेक लागीं आसा म्हण आमकां कशें कळटा गी म्हणल्यार पावलो कोलोसेंत सुवार्ता परगट करूंक वेताना
ताणें एक लायन तें मेन्शन केला ह्या लवोदिसियाची. आमी आयकुया. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 पयली ओळ वाच. तो पळया कोलोसेकारांक बरयतना एक लायन मेन्शन करता. कितें मेन्शन करता आमी आयकुया. तुमचे पसोत आणि लवोदिसियांत असलेल्या लोकां पसोत पळया तुमचे पसोत आणि लावोदिसियांत असलेल्या लोकां पसोत आणि तशेंच खुद्द म्हजी वळख नासलेल्या हेर जायत्या पसोती कितले वावटीन हांव वावुरतां ते तुमकां कळीत आसा जय म्हूण म्हजी अपेक्षा. मोगळ भावा भयण्यानो, आतां ही एक जमत आसा. हांगा येवन आमी खाली उतर आयकोनचें न्ही. आयकोनच्या पयलें ही जमत ही सभा हांगा उबें करूंक ह्या आत्मीक वडिलांची आत्मीक बापायची कितली वावंट आसा, कितले कश्ट आसात तेंय तुका आनी म्हाका कळीत आसा जे म्हणटा. आतां आमी हांगा गेल्या त्या हप्त्यांत हांवें सांगलें बंदा पुट्टा होदा पुट्टा न्हय. ह्या सुवार्थ्यांत आमी भागीदार जायची. हें कळीत जायची. ही जमत कशी. आज तूं हांगा बऱ्यान बसून AC फॅनाच्या पोंदा आसाय बरें शांत बसलाय तर तूं कोणाची वावंट आसा, कोणाची मेहनत आसा, कोणें ह्या खातीर कश्ट काडला तेंय तुका आनी म्हाका सांगता समजोंक आसा. आनी हाज्या पयलें आतां ह्या सभे विशयांत हांवें सांगचें जाल्यार ओडोली पाद्र्याबान सांगलें सभा मस्त आसली वय मू. कोरिंतांत आसली, फिलिपींत आसली, आनी खंय कोलोसेंत आसली, रोमांत आसली, जायत्या कडेन सभा आसले. पुरा पावलोनूच बांदिल्ले आनी कोणेंय बांदूना. अच्छा आतां पळय ह्या सभे विशयांत आतां ह्या सभेक हांवें लक्त करतना आमच्या आत्मीक बापायन फादर जेरीन तांणी वावंट काडला की काडूना, कश्ट काडला ती काडूना. जायत्या फावटी हांवें आयकलां ते डिवायन कॉलर येतीर मंदीर कशें उबारलें, कशें तयार जालें म्हणून. तुमी आयकलां वय मू. एक रान आसलें तें सोरोप आसलें. मात न्हय नाड भोंवताली. आनी भाव प्रवीण केदाळारी भाव प्रवीण दिलपीन भाई सोपूत भाव प्रवीण ताचो उल्लेख करता पाद्र्याक. राती JCB टिप्पर घालून ते न्हीद खळून काम चलतलें म्हणून. मात्र न्ही आतां मुत्तंगी आनी 4-5 कडेन हांगा जाल्यार वय मू. हांगा पळया हें कश्ट वावंट नासतना बेश्टें उबें जालां गी. बेश्टें आमी येवन शांतीन बसूंक जाता गी. एका वेळार हांगा कशें आसलें वय मू. पूण कशें साध्य ताज्या फाटल्यान वावंट आसा, कश्ट आसा, दूख आसा. देखून पावलो ताणें हर एक सभा बांदल्यात मात न्ही, जमत्यो बांदल्यात मात न्ही. त्या फाटल्यान कितली वावंट आसा, कश्ट आसा, दूख आसा, कितल्यो राती. ताजे विशयान तुमी आयकलां न्ही गी. कितल्यो राती न्हीद खडला, जेवण ना, दर्यांत कितल्यो राती ताणें काडल्यात. सारको एक कोट ना, वस्तूर ना. कसल्या परिस्थितीन ताणें ते सभा उबें केल्ले. देखून पाद्र्याक केदाळारे म्हणटा हांव दुसरो पावलो म्हणटा न्ही गे. हां देखून मोगाळ भाव भयणीन आमी बऱ्याक हांगा सुशेगाद बसल्यान जायतें जिवीत आमी जोडलां, जायतीं जणवाय आमी जोडलां, जायतें जिवीत आमी आपणायलें, जायतीं कुटुंबां बाचाव जालीं. तर हाज्या फाटल्यान वावंट कितली आसा, कश्ट कितले आसा, दूख कितलें आसा, कोणें तें केलां ताजे पासून ती उगडास करी जे म्हणटा पावलो. हर एक सभा ताणें बांदला, जमती बांदल्या ताज्या फाटल्यान ताका वावंट आसा. ताज्या वयल्यान भावार्थी लोकांक विरोध आसलो वय मू. तो देश विरोध, देशाचे मुखेली विरोध. मात्र न्ही आपल्या धर्मांत हांव तो विरोध म्हणटा, आपल्या लोकांत हांव न्ही ताका विरोध. हांगा ह्या सागिना सेम टू सेम. आमच्याच धर्मांत हांव न्हू आमच्या क्रिस्तांव लोकांतान विरोध सागिना. हें पुरो आसा. तातूंच अवस्वर 4:13 ओळ वाच. 4:13 वाच. तुमचे पसोत तशेंच लवोदिसिया आणि ओयेरोफियांतले देवाचे परजे पसोत ताणें कश्ट वावंट काडल्या मनशाक हांवूच साक्ष. दुसऱ्या फावटी बरयता कश्ट काडल्यात, वावंट काडल्यात. ह्या सभे पासत लवोदिसिया पासत आनी दुसरे सभे पासत हर एका सभे पासत त्या जमती पासत ह्या लोकांक क्रिस्ताची वळख दिवच्या पासत हांवें कश्ट काडल्यात, हांवें वावंट काडल्यात म्हणून तो उगडास करता. परत तो उगडास करता. परत तो तांकां तो उगडास हाडयता. हांवें कितले कश्ट काडल्यात गी म्हणून परत्यान तो बरयता. तातूंच 15 आनी 16 आमी आयकुया. 15 आनी 16 वाच. लवोदिसियांतल्या भोंवड्यांक, निफांक आणि तिच्या घरा जमता ते देवाचे परजेक म्हजे संदेश दिया. पळया पयलीं ती सभा नासली. कोणाच्या एकल्याच्या घरा कितें चलतलें, मागणें चलो नासलें. पळया मागणें पयले खंय सरी तुमी पळया 2 एकच आसचे. घरांत मागणें चलता, मागीर भावार्थ्यांचो संख्या वाडता, मागीर एक सभा जाता, मागीर एक जमत जाता. हांगा येतालो तशेंच वय मू. पाद्र्याबानांनी सांगलां न्ही की पयलें सुरू करतना कितले जाण आसले म्हणल्यार पाद्र्याबान उणें 2 आतां सुरू जावचें पुरा. देव कितलो आसलो एकच. बाप पोत पळयतात मग ते एक वय मुद्द्याक आतां पुरा मागीर आसचे 1, 2 वा 1.
एका घरांत पयलें सुरू जालें मागीर अशें भावार्थांचो संख्या वाडलो पुरा कडेन बायबलांत अशेंच सभा जमत त्यो सुरू जाल्ल्यो अश्योच मुखार कितें म्हणटा तुमचे मध्ये हा. हे पत्र वाचून जाल्या उपरांत हा. लवोदिशेंतले पवित्र सभेन ती हे वाचूंक लया पळया कितें कोलोसेक ताणें सुवार्थ हिल्ली सत्राय दिल्ली ती त्या सभेक किती लागीं आसली देखून लागसरच आसा देखून दोनी सभांक एकच पडी तो संदेश ह्या सत्राक घेवन वेतलो तशेंच लवोदिशेंतावन तुमकां धाडून दिल्ले पत्री हा. तुमचे सभेंत वाचा आं पळय लागीं लागीं सभा आसल्या देखून ह्या सभेक त्या सभेतावन ह्या सभेक तो दोनी कामां एकच पडी करनासलो ह्या वरवीं आमकां कळटा ती लागीं आसली म्हण 10-20 किलोमिटरा भितर आसली म्हण आमकां कळटा आनी कोणी आमकां सांगना हें देवाचें उतरच आमकां सांगता कितें पुरो जालां कितें गेलां खंय जालां केदाळ जालां म्हणून वय की न्ही देवाचें उतर म्हळ्यार पाद्र्याबानाच्या पयलें सांगलां न्ही थंय सवाली आसा त्या सवालाक जापी तातूंच आसा पूर आमकां देवाचें उतरच कळयता कितें केदाळा खंय कशें कोणें घडलें ह्या जालें म्हणून आतां हें एक सभे ह्या काय म्हणटा हिन्नेलेया ಒಂದು ನೋಟ फ्लॅश बॅक म्हणटा आमी आतां मोगाळ भाव भयणीनो ह्या सभे विशयांत आतां आमी आयकूंक वेताना ह्या लवोदिसिया गांवांत उदक ना उदक भायर तावन येतलें नळाचें उदक तांकां उदक ना कित्याक म्हळ्यार त्या सभे विशयांत आमी आयकता आमकां मुखार कळटा मात्र न्ही ह्या सभेंत दोळ्यांक वखद दिवचें जावं पुरो एक मेडिकल कॉलेज कितें आसलें दोळ्यांक ते कितें दितले वखद दितले म्हणल्यार पवित्रत्म सभा विशयांत उलयतना त्या सभेची परिस्थिती कितें आसा त्या प्रमाणेच तो उलयता देखून आतां मुखार आयकतना आमकां कळटलें त्या गांवांत उदक ना नळांत येतलें आनी ह्या गांवचो लोक दोळ्यांचे वखद दितले मात न्ही वखदां विकून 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 ते इतले ग्रेस्त जातात की ह्या खऱ्या देवाची वळखूच तांकां ना आमी मागीर आयकतना कळटलें उगडापणाचो बुक स्वर 3 आतां 14वी वळ वाच लवोदिशेंतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरय आं आमेन नांवाचो म्हणजे विश्वासी आनी सात्विक साक्षी देवाचे सृश्टेचो आरंभ तो अशें म्हणटा पळया ताजी नांवां कितलीं न्ही गे पळया गेल्ल्या सभेंत आमी वाचले न्ही गे तेतूंच वयली 12वी वळ वाच ताजी नांवां पळया कितलीं नांवां पळया जेजूक ती 12वी वळ वाच थंय सांगिल्लें न्ही गे जैतेवन जातेल्याक हा. म्हज्या देवाच्या मंदिरांत एक खांबो कसो हांव उबारतलो हा. आनी थंय तो सदांखाल रावतलो हा. ताचे वयर म्हज्या देवाचें नांव आनी म्हज्या शहराचें म्हणजे अंतराळांत देवून येता त्या नव्या जेरुजलेमाचें नांव आनी म्हजेंय नांव हांव बरयतलो आं पळया न्ही गे जेजूचें नांव जेजूक एकच नांव गे आज आमी आयकलें पाद्र्याबा सांगलें जेजू देवाचो पूत म्हणून हांव सांगता म्हणलें वय देवाचो पूत जेजू रायांचो राय धनयाचो धनी देवाचो शब्द ताजे सरकार नांव ह्या फांत्यापराचो शुक्र आमेन म्हणून ताजें नांव मागीर विश्वासी सात्विक साक्षी म्हण ताजें नांव देवाच्या सृश्टेचो आरंभ म्हूण ताजें नांव सोडवणदार म्हूण ताजें नांव कितलीं नांवां पळय ताका तितलींच न्ही उत्पत्तीच्या बुकांत उगडापणाच्या बुका पर्यंत आतां थंय अब्राहमान गेल्ले कडेन एक दिलें इजाकान एक कडेन दिलें जाकोबान एक कडेन दिलें रुतान एक कडेन दिलें कितलीं नांवां दिलां न्ही एल रोही आनी गोत आसा न्ही तुमकां परने सोडल्यांत कोण एल रोही म्हणलें एल शम्मा म्हणलें आनी कितें म्हणलें एल शद्दाई म्हणलें कितलीं नांवां म्हणल्यार तांणी त्या एक कितें जालें तांकां त्या विशयान तांणी एक दिलीं नांवां कितलीं नांवां ताका आसात मुगाळ भाव भयणान आतां परत्यान वास किती नांवां आसा ताका पळया परत्यान ती 14वी वळ वास आमेन नांवाचो आमेन नांवाचो म्हणजे विश्वासी आनी सात्विक साक्षी देवाच्या सृश्टेचो आरंभ तो अशें म्हणटा पळया कन्नडांत आणखी बरें जाता वाचूंक आमेन ಎಂಬುವನು ನಂಬತಕ್ಕ ಸತ್ಯ ಸಾಕ್ಷಿ ದೇವರ ಸೃಷ್ಟಿಗೆ ಮೂಲನಾದವನು ಹೇಳುವುದೇನೆಂದರೆ ಆಮೇನ್ ಎಂಬುವನು ನಂಬತಕ್ಕ ಸತ್ಯ ಸಾಕ್ಷಿ ದೇವರ ಸೃಷ್ಟಿಗೆ ಮೂಲನಾದವನು ಹೇಳುವುದು ಏನೆಂದರೆ पळया आतां ताका एक एकच नांव पळोवया आमी आमेन म्हणचें नांव कोणाक आसा कित्याक आसा आमेन म्हणचें नांव ताका कित्याक दिलें पळया ह्या पवित्र बायबलांत सरस्परा देवान प्रवाद्या मुखांतर कितले भासवणे केल्यात पळया ते सगळे भासवणे कोणा ते पूर्ण जातात देखून आजी पाद्र्याबान सांगलें तुजो वाडो तुजे पंगड तुजे धर्म आनी तुजी इगर्ज तुका आनी म्हाका राखना म्हणलें खंयची भासवणी आमच्या धर्मांत पूर्ण जायना
खंयची बसवणी वाड्यांत पूर्ण जायना, खंयची बसवणी ह्या संवसारांत पूर्ण जायना. जेजू क्रिस्त थंय मात्र ती पूर्ण जाता म्हणटा, त्या खातीर ताका आमेन म्हणल्यार देवाची हर एक बसवणी पूर्ण करतलो, ताजें तें पूर्ण जाता. आमी आयकुया कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 1:19 आनी 20 आमी आयकुया. 2 Corinthians chapter 1 verse 19 आनी 20 वास. आम्ही हां. म्हणजे सिल्वानान तिमोथीन आणि हांवें देवाचो पूत म्हूण परगट केल्लो हां. जेजू क्रिस्त तुमचे मध्ये वय सांगताच नाही जावंक ना. ಪಳೆಯ ದೇವರು ಒಂದು ದಿನ ಹೌದು ಒಂದು ದಿನ ಅಲ್ಲ ಅಷ್ಟೇ ನೈ काल तो नाही आज तो वै आम्ही मुनीस नाही मुनीस असे काल नाही साहेबा आज वै साहेबा देव तसो नाही काल नाही आज वै नाही सरेस्पर काल आज आणि सदांकाल काल नाही आज वै नाही म्हणता तसे नाही आमचो देव. हां मुखार कितें म्हणटा तो वै मात्र म्हणटा तो सदांच वय. तो सदांच वै. मुकली वळवास वीस. देवान केल्लो सक्कड बसून येवन ताजे थंय वय जाल्यात. देवान केल्ल्यो सक्कड भासवण्यो ताजे थंय वय जाल्यात. देखूनच देवाची स्तुती करतना देवाची स्तुती करताना ताचे मरिपात आमी आमेन म्हणता. कितें म्हणटा आमेन म्हणटा. हर एक बसवणी ताजे थंय पूर्ण जाता. आनी हें सांता भक्ता थंय आमोरी हे माय थंय कोणाय थंय बसवणे पूर्ण जायनात मोगाळ भाव भयण्यानो. आमकां एक एक फावटी आयकतना दुखता जाल्यार हें सत आनी न्हीच. आतां विनवणेच्या मागण्याक तुमी जायतीं भाव भयणी येतात वय मू विनवणेची न्ही चलोन वरची रीत तुमकां कळीत आसा. पयल्या अर्दे वार आमी कितें करता अर्घां दिता अर्दे वार काकोळतो मागता उपरांतले अर्दे वार आमी कितें करता बसवण्यो उगडासाक हाडटा. आनी त्या बसवणे सांगता सतराय आसा गी ना सतराय आसा बसवणी आसा सतराय आसा ते उगडासाक हाडटा. ते बसवणे सांगता सतरायेन तूं आनी हांव जी येताना ती आमचें थंय आमेन जाता. जेजू ती जायशें करता आमकां. हां हर एक बसवणी ताजे थंय पळया हो सगळो संवसार ह्या सर्ग ह्या जे कितें दोळ्यांक दिसता पळय सगळें जेजू खातीर जाल्लें जेजू वरवीं जाल्लें तें सगळें ताज्या खातीरच म्हणटा बायबल आमचे खातीर न्ही. पुरा ताजे वरवीं ताजे खातीर ताकाच ताज्या खातीरच देखून ताका ಆಮೇನ್ ಎಂಬುವನು ನಂಬತಕ್ಕ ಸತ್ಯ ಸಾಕ್ಷಿ ದೇವರ ಸೃಷ್ಟಿಗೆ ಮೂಲನಾದವನು ಹೇಳುವುದೇನೆಂದರೆ. पळया कित्याक देवाचे हर एक भासवणे ताजे ते मात्र आमेन या पुरा जातात. कित्याक दुसऱ्यांक ते भाग मेळोना. अब्राहम आसुल्लो मैजे आसुल्लो दावीद आसुल्लो ह्या स्नानदार जुवांव आसुल्लो ह्या जेरेमिया जायते प्रवादी आसले. कित्याक ताजे ते मात्र ते आमेन जातात सांगा पळया. हां देवाचो पूत वयच बा कोणें न्हय म्हणलें हांवें न्हय म्हणलें की हां देवाचो पूतच. पूण पळया ताजे तें कित्याक मात्र ते बसवणे पूर्ण जातात. तो मात्र पूर्ण करता ताका मात्र आमेन नांव आसा ताका कारण आसा. आयजाया चॅप्टर 50 verse 5 आमी आयकुया. कित्याक देव कोणाक बेश्टें दिना तुका आनी म्हाका बेश्टें दिना. तो ताज्या फाटल्यान एक आसा सत्राय आसा तेणें केला देखून दिता. आयजाया 50 verse 5 आस. सरेस्परा देवान म्हजो कान उगडला आनी हांव उपराटूंक ना हांव फाटी सरूंक ना. ताजें हेडिंग वास कितें आसा सर्वेस्पराचो सेवक. आनी आयचे पयल्या वासा बी तुमी आयकला वय मू हेडिंग कितें आसलें सरेस्पराचो सेवक आनी हांगाय सरेस्पराचो सेवक. हें जेजू विशयांत आसा वय मू. पळया देवाचे जायते प्रवादी ह्या संवसाराक आयल्यात वय मू देवान धाडल्यात वय मू तेका उपराटल्यात की उपराटोवनात. हर एकलो ताका उपराटला. हांव थोडे दाखले हांव दितां पळया. देवाची परज इजिप्तांत आसतली वय मू. इजिप्तांत आसतना त्या परजेक भायर हाडूंक देवाचो सेवक जावन कोणाक विसलें मैजेक धाडलें. पळया जेन्ना मैजे त्या परजे सांगत आसता त्या परजेक खावंक जेवंक या पिवंक उदक रानांत मेळोना त्या दाळा ती परजा मैजे विरोध कितें उलोवंक लागली शीण उलोवंक लागली. मैजे विरोध शीण उलयली. मैजे कोणा विरोध शीण उलयलो तो देवा विरोध उलयलो. ताणें म्हटलें ही काय म्हजी भुरगीं गी इतलो लाख लोक हांकां हांवें जल्म दिला गी तांकां कित्याक तुवें म्हज्या हातांत घालाय गी म्हणून तो देवाक विरोध उलयलो मैजे उपराटलो. ताज्या उपरांत सांगचें जाल्यार एलिया प्रवादी सरेस्परा देवानी एलिया प्रवाद्याक धाडलें. जेजेबेल आनी आहाब सांगाता मेळोन सगळ्या इस्रायल परजेक मुर्ती पुजेंत ताणें घट्ट केल्लें.
त्या मूर्ती पुजतावन भायर हाडून खऱ्या देवाची वळख दिवंक अचानक एलिया येता एलियाचो एक काय म्हणटात पळय ताजो एड्रेस खंय जल्मालो तें बरें कांय ना पट्टा तिसबेचो एलिया म्हण तो प्रत्यक्ष जाता मागीर वाऱ्यार ताका उखलून येलें म्हणटा खंय तावना येयलो खंय गेलो म्हण कोणाकी खबर ना एलिया पळया वो एलिया आहाब आनी जेजेबेल एलियाचो जीव काडूंक प्रयत्न करता थंय मग प्रयत्न करतना एलिया कितें म्हणटा सरेस्परा म्हाका पुरो जालें म्हजो जीव काड म्हणटा तोय उपराटो रावलो मागीर मुखार देवाची भुरगीं हांगा बॅबिलोनांत बंदिवासांत आसली त्या वेळार सरेस्पर देव जेरेमिया प्रवाद्याक विसता कोणाक त्या बॅबिलोनांत सुटोवन हाडूंक जेरेमियाक विसता आनी जेरेमियाक तुमी जाणात त्या कालाचे देशाचे राय कितें करता ताका व्हरून बांयत घालूंक ह्या सुवार्थे विरोध रावताना तो म्हणटा म्हाका जल्म दिल्ल्या म्हज्या आवयच्या कुसव्याचेर शिराप पडूं हांव जल्माला त्या देशाचेर शिराप पडूं त्या गांवाचेर शिराप पडूं म्हज्या आवय द्वारे कित्याक तुवें म्हाका ह्या संवसारांत हाडली गी म्हणटा जेरेमियाय उपराडता आनी एक धाकलो आज तुमी आयकले वयम स्नान जातार जुवां वयम निमाणो प्रवादी सोम्यांची वाट तयार करूंक ताका धाडुल्लो पूण कितें जालें पळया पवित्रत्म जेजूचेर देवन आयिल्लोय ताणें पळयला आनी कितें पळयल्लें सर्गार तावन हो म्हजो मोगाचो पूत म्हणचो ताळोय ताणें आयकलो इतलें जाल्या उपरांत ती मोगाळ भावणीनो ताका हेरोदरान जर बंदेंत घालो वय मग ताज्या कुडीक कश्ट येताना तोय उपराटलो ताणें म्हणलें येवचो आसा तो तुमच गी आनी कोणाचें हांवें आतां 4 दाखले तुमकां दिले आनी पुरो जाणांचे अशेंच आसात हर एकलो ताका उपराटला वो एकलो मात्र ताका विश्वासी रावल्लो जेजू क्रिस्त मात्र ताका विश्वासी रावल्लो देखून ताका एकल्याक मात्र तें आमेन म्हणचें नांव पडलें एकल्या द्वारी मात्र म्हजें बासवणें म्हजे सर्व येवजण्यो म्हजे सर्व कामां पूर्ण जातलीं आनी कोणीय ताका विश्वासी रावूंक ना तुमी जाणात न्ही गी आतां डायमंड हिरा आसात म्हणजे डायमंड 5 डायमंड आसात तातूंत एक वर्जिनल 4 डुप्लिकेट आसात ते पळयतना कशें एकच सेम दिसतात आतां ती वर्जिनल एक सोदून काडचे कशें सोदून काडचें 4 डुप्लिकेट आसात एक वर्जिनल आसा कशें सोदून काडचें म्हाका एक डायमंडाचें काम करतल्यान सांगलें तें वतांत व्हरून दवरल्यार ते डुप्लिकेट आसात पळय ती मात्र गरम जातात खंय वर्जिनल हिरा केन्नाय गरम कितल्याय वतांत दवरला ते थंड आसता खंय म्हळ्यार कशें गे म्हळ्यार ते पक्का विश्वासी कभी गरम नहीं होता है म्हणून आमी खरे विश्वासी जाल्यार आमी केन्नाय हून जायना टेम्पर सडाना आनी आमी सेवेंत गडबड करिना आनी डुप्लिकेट जाल्यार आमी पट्टा गरम जाता आनी आमकां विश्वासी रावूंक जायना आमचें तें कितेंय जावंक साध्य आसा केदार आमी इन आउट भायर भितर जावंक साध्य आसा ह्यो केन्ना इन आउट जावना देवाचो पोत जेजू क्रिस्त सेवेंत केन्ना इन आउट जावना तो इन्नंत आसलो केदारी वडोलो आमी आयकले न्ही तो वय तो न्हय जावना केदारी ताका वय म्हणचें नांव पडलां देखून ताजे वरवीं ताजे खातीर मात्र ते बसवणें पूर्ण जातात आमी विश्वासी रावल्यार आमकां फळ आसा की ना पळया एक हाज्या पयलें कितले प्रवादी धाडलेले जेजूक दिल्लें काम दिल्लें की तांकां तितल्या कश्टांचें तुवें रागात वरयजी आनी कुरीस घेवन कुर्साचें मरण सोडवून दिजें म्हणचें इतल्या व्हडलें काम दिल्लें की तितल्या व्हडलें काम दिवना तांकां खाली संदेश व्हर दिवचें काम दिल्लें जेजूक दिल्लें तितलें काम कोणाकय दिवना देवान जाल्यार तो विश्वासी रावन तें काम केलें की करूं ना आमी आयकोवया फिलिपिकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2:8 वास मनशा रुपान फिलिपी चॅप्टर 2:8 मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाक सखालतो करन मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो पळया कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो तेका कश्ट आसले गी दूख आसलें गी दुस्मान आसलें गी मरण आसलें गी ना पूर आसलें गी ना आमी तें कंतार म्हणटा न्ही क्रिस्त आमचे पासत मरण पर्यंत कुर्साचे मरण पर्यंत खालतो जालो त्या पासत देवान ताका अति उंच उबारलो आनी दिलें ताका तें नांव सर नांवां प्रास्वर ताका दिला सर नांवां प्रास्वर तें नांव पळया जेजू देवाचो पूत म्हणून चिंतून ताणें सेवा करूंक ना
आतां हांव देवाचो पूत, हांव कितेंय केल्यार देव बक्षीत, हांवें कितेंय केल्यार जाता त्या प्रमाणे तो जियेलो गी ना. देवाचो पूत जाल्यार ताणें कश्ट सोंसले आनी विधेयपण तो शिकलो म्हणटा बायबल. आतां हांव पाद्र्याबाच्या कुटुंबाचो म्हूण सांगून हांवें हांगा सेवा करूंक जायना. हांव जेजू बरी बापाक विश्वासी रावल्यार मात्र हांवें सेवा करूंक जाता. आमी कुटुंबाचे आमी गांवचे आमी इगर्जींतले म्हण आमी सेवा करूंक जायना मोगाळ भाव भयणीनो. कशें जेजू देवाचो पूत म्हूण तो सेवा करूं ना, तो बापाक विश्वासी रावन ताणें सेवा केल्ली. देखून तो विश्वासी रावलो. ताका नांवूय पडलें नंबतक्क सत्य साक्षी म्हणून. कालच्या शिकवणेंत पाद्र्याबान सांगलें अनुभव अल्ल अनुग्रह म्हणून. ಕ್ರಿಸ್ತನ ಸೇವೆ ಎಂದರೆ ಕರ್ತನ ಸೇವೆ ಎಂದರೆ ಅದು ಅನುಭವವಲ್ಲ, ಕರ್ತನ ಸೇವೆ ಎಂದರೆ ಅದು ಅನುಗ್ರಹ म्हणल्यार कृपा. सेवा आमच्या जाणवायेन ह्या कुटुंबाचो संबंदी ह्या गांवचो म्हणून सेवा जायना. देवाची कृपा असल्यार मात्र तुका आनी म्हाका आमी सेवा करीचे आनी कृपा तुका सोम्याक विश्वासी रावतना मात्र मेळटा. कोण विश्वासी आसा ताका देवाची कृपा मेळटा आनी कृपा तुका त्या सेवेंत भद्र दवरिता, म्हाका भद्र दवरिता. कसो सोमी बापाच्या सेवेंत भद्र आसलो तें ताजें योजन ताजें मिशन जाता वरेक तो विश्वासी रावलो. तो उपराटोन आपल्या बापाक तो विश्वासी रावलो मोगाळ भावडीन. देखून ताका विश्वासी म्हणचें नांव पडलें. ताच्या बापान दिल्लें काम करन सोंपयता पर्यंत आमी आयकव्या जुवांव चवंजेला वसवर 17 चवथी वळू म्हज्या बापान करूंक दिल्लें काम करता वरेक आमी आयकव्या. 17:4 जुवांव 17:4 तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम, तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम संपूर्ण हांवें तुजी महिमा संवसारी परगटली. आमी पळया ल्हानशा एक सेवेंत इन आउट भायर भितर. कित्याक आमकां एक ल्हानशा कामांत कित्याक विश्वासी पडना, कित्याक आमकां करूंक जायना. ताका दिल्लें काम तुका आनी म्हाका दिल्ल्या बरींगी. कुर्साचें मरण मरून सगळ्या संवसारांतल्या वायटाचेर जैत व्हरून सैतानाचेर जैत व्हरून ताज्या भुरग्यांक चडवणेचें काम ताका दिल्लें. त्या कामांत एक तो पाटी सरूना. ताकाच ताका नंबतक्क विश्वासी साक्षी म्हणचें नांव पडलें. जुवांव चवंजेला वसवर 19:30 वळू निमाणे कुर्सार कितें म्हणटा तो. निमाणे प्राण वेचा एक घडये पयलें कितें म्हणटा जेजू ह्या कुडीचो प्राण वेचा पयलें तो सांगता. जेजून तो शिरको साकतस जॉन 19:30. हां जेजून तो शिरको साकतस म्हळें संपदलें आनी तकली बगोवन आपलो आत्मो ओपून दिलो. कितें संपदलें म्हणलें सांगा पळया. हां बापान ताका कितें काम दिल्लें वय मो. कसलें काम दिल्लें. सगळ्या मनशा कुळाक कितें दिजे सडवण दिजे. आज आमी आयकलां खाली कॅथोलिकांक न्हय, पेंतेकोस्ताच्यांक न्हय, ह्या जेहोवा विटनेसाक न्हय, सगळ्या संवसाराच्या लोकांच्या पत्काक कितें दिजे सुडका दिजे सडवण दिजे सोडयजे. तें काम करना तेणें आज आमी पाद्राबान आमकां तें उतार काडणी दिलें न्ही. घे बरें तुमी आयकलें काडचें नाका. ही सडवण आमकां एक दिसाची गी परमनंट शाश्वत सडवण दिली वय मो. हां बरती 2004 वर्सांतून जेन्ना म्हाका ही सताची सुवार्ता मेळ्ळी म्हाका कळीत जालां ताणें म्हाका सासणाक सोडयलां. न्हय म्हयन्याक वचून म्हाका कोणाचे पांय धरूंक म्हाका दवरूं ना ताणें. तसली सडवण ताका दिला. तुका आनी म्हाका मात न्हय सगळ्या संवसाराक ताणें दिला. आनी हें पुरा काम ताणें करन जालां. आमी आणकी काल म्हणटात न्ही 2 रितीचें कुरडेपण आसा. शरीर का अंधापण आत्मीक अंधापण म्हणून. आमी कुडीचे दोळे पुरो आमकां दिसतात पूण आत्मीक अंधापणांत संवसार आसा. कितें देवान केलां करन गेलां तेंच परत्यान आमी झरोवन आसा. ताणें बेश्टें सांगून आमी पूर्ण केलां. सडवणेचें पुरा काम तो पूर्ण करन बापान दिल्लें काम ती सडवण तो करन गेला. आनी एक नांव आमी आयकलां न्ही विश्वासी आनी सात्वीक म्हणून वय मो. नंबतक्क सत्य साक्षी वय मो. ताणें ह्या संवसारांत येवन कितें साक्ष दिल्ली सताक साक्ष दिल्ली. जॉन चॅप्टर 18:37 वाच. नंबतक्क सत्य साक्षी म्हळ्यार कोंकणींत विश्वासी आनी सात्वीक साक्षी म्हूण आसा. सात्वीक म्हळ्यार सत. सताक ताणें कशी साक्ष दिली आपल्या जीव वेतावर एक तो उबे रावला. आमकां जाता की पळोवया आमी. तशें जाल्यार तूं एक जॉन राय 18:37 तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान. जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवेंच म्हळें. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. पळया ताणें सताक रुजवात दिली. देखून ताका आज सात्वीक म्हणचें नांव पडलें सर्गार. कसलें नांव पडलें सात्वीक. नंबतक्क सत्य साक्षी.
सताक साक्ष दिली, जीव येतावर एक उबे रावलो. पावलून एका जाग्यार बरयला न्ही पत्रांत, आमी झुजल्या वय भावार्था खातीर पूण रगत वाळटा पर्यंत आमकां आणखी झुजोवंक मेळो ना म्हणलें. वय मो भावा रिक्षान केदाळारी ते उगडास काडटा. मोगाळ भावा भयणीनो, सेवा म्हणल्यार 3 म्हयन्यांक येवन हांगा नितळ कर्मेची तितलीच सेवा न्हय. ह्या शनिवारा हप्त्याक एक पटी आमी हांगा बसून उतार आयकून वेता म्हळ्यार तितलीच सेवा न्हय. इतलोच भावार्थ न्हय, इतलेंच सत न्हय. जावंक पुरो आमकां हाज्या खातीर हो ही कूड आसा म्हळ्यार संवसाराची वगडोवंक मेळटा जावंक पुरो. आमी कितें करीचे? आमी तयार, कोणी आमकां तयार दवरिना, पवित्रत्व मात्र आमकां तयार दवरता. क्रिस्ताचे विश्वासी साक्षी जावन आमी जियेतना. धर्म आमकां तयार करिना ह्या खातीर. धर्म आमकां तयार करता संवसाराच्या खातीरच. फेस्तां करा, परबो करा, पुरा करा, ह्या खातीर आमकां धर्म तयार करता. आमकां ताजे खातीर गरज पडल्यार जीव दिवंक तयार धर्म करिना, पवित्रत्व करता, ही सुवार्थ आमी मानून घेताना. आनी ते दळ आमी रुजवात जाता कोणाक? सताक. सताक रुजवात दिवचें ताजें काम. आज म्हजें काम तेंच. हांव सताक रुजवात हांगा दिवन आसा. त्या सताक ताणें रुजवात दिली. निमाणे घडी पर्यंत उबे रावलो मोगाळ बाबडीनो. आज ही जावन आसा सेवा, हो जावन आसा भावार्थ, ही जावन आसा सुवार्ता. आतां परत्यान वचून ती 14वी ओळ वास. आनी कितें म्हणटा? आमेन थंय वास. आमेन नांवाचो. आमेन नांवाचो म्हणजे विश्वास आनी सात्विक साक्षी. आमेन नांव आमी पळयलें. विश्वासी साक्षी, सात्विक साक्षी कित्याक आमी पळयलें? देवाचो सृश्टीचो आरंभ तो. देवरा सृश्टीगे मुलानू म्हणटात ताका. म्हणल्यार सगळें ताजे तावन आरंभ जाला, सगळें ताच्या खातीर आरंभ जाला. आमी आयकुया जुवांचो वंजेला वस्वरी 1 ओळ 3 आनी 4 वाच. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 3 to 4 वाच. सर्व वस्तू ताच्या मारिफात रचन जाल्यो. ताच्या म्हळ्यार कोणा मुखांतर? जेजू क्रिस्ता मुखांतर सर्व वस्तू रचन जाल्यो. आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. खंयचीच वस्त ताचे विणे ताचे बगार आयलेली ना. रचलेली हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो. पळया, ताचे विणे आयलेली ना म्हळ्यार ताजे परमिशन. विणे येवना. ताजे परमिशन कोणाचें? जेजूचें. ताजे परमिशना विणे कांय हांगा येवना, कांय चलना. सगळें ताचे तावन ताजे खातीर ताचे वरवीं रचन जालें न्ही. आज आमी पळयता म्हळ्यार न्ही कितल्या बरी पृथ्वी भुमी आसा की ना. पुरो आमकां रचून दिला ताणें ताज्या भुरग्यां खातीर मोगाळ भाव भयण्यान, आमचे खातीर. आनी सगळें ताजे वरवीं ताजे खातीर. देवरा सृश्टी गे मूलानू. आज पळया न्ही त्या मुलाक सोडला. सुर्याक नमस्कार, चंद्राक नमस्कार, उदकाक नमस्कार, उदक, चंद्र, सूर्य ह्या खंयची रचना न्हय. मुला येसू स्वामी. आज ताका सोडला. काल आमी आयकला न्ही ताका सोडला, उरलेलें पुरो धरलां. ताणें केल्लें धरलां, केल्लेल्याक सोडला. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वस्वरी 1 16 आनी 17 आयकुया. थंयसरी सांगता तोच सगळें स्वामित्व, प्रभुत्व, अधिकार कितें आसा सगळें ताजे वरवीं, ताजे थावण्या, ताजे खातीर म्हणटा. आयकुया. ताचे थंय सर्गीची आनी पृथ्वेची. क्रिस्ता थंय, जेजू क्रिस्ता थंय सर्गींची आनी पृथ्वेची दिसतात ती आनी दिसनातली आनी दिसनातली सर्व रचना सिंहासना स्वामित्व अधिकारी आनी प्रभुत्वा देवान रचली. रचना जावचे पयलें तो आसलो. सर वस्तू ताचे मरिपात अस्तित्वांत आसात. थोडे आमी पळयला वयमू, थोडे आमी पळोवना वयमू. आतां आमी दर्यांत इल्लेशे न्ही मनीस आतां पुरा दर्याचे गुंडाळे पावला गे आज पर्यंत ना. एक अर्ध्या गुंडाळे एक गेला आनी कितले आसा भितर तेय रचलां कोणें. थोडे आमी आमकां दिसलां, थोडे दिसना, पूण सगळें ताणें रचलां, ताणें अस्तित्वा काडलां. अधिकारी, प्रभुत्व, सामित्व सगळें मोगाळ भाव भयणान. देखून ताका नांव आसा. देवाच्या सृश्टेचो आरंभ म्हण ताका नांव आसा. कितलीं नांवां आसात पळया सोम्यांक. त्या सगळ्या बायबलांत नांवां कितलीं म्हळ्यार एक कामाक एक नांव पडलां ताका. आमेन. बसवणी पुरो जाता. आमेन. स्वताक साक्ष दिली. सात्वीक. निमाणे पर्यंत पाटी उलय नासतना विश्वासी रावलो. विश्वासी म्हणून. सगळें ताच्या मुखांतर तयार जालें. तो आरंभ म्हणून पळया. आतां पाटी वचून आनी एक ओळ आमी वाचुया. उगडापण सुबक वस्वर 3:15 ओळ आमी आयकुया. तुजे विशयांत सगळे हांव जाणा. ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿಗೆ ಮುಚ್ಚುಮರೆಯಾದದ್ದು ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ. ಕರ್ತನಿಗೆ ಮರೆ ಮಾಚುವಂಥದ್ದು ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ. ಆತನಿಗೆ ಸರ್ವವೂ ತಿಳಿದಿದೆ. ही सभा जावन दी आमच्या विशयान जावन दी. संवसारांत कितले सभा आसात, कितलो लोक आसा, सगळ्या विशयान ताका कळीत आसा.
आमी खंय कुमसारांत कावन्सिलिंगांत वचून खंय सांगची गरज ना, ताका सांगच्या पयलेंच कळीत आसा. कोणाक आमी सांगची गरज ना. तो म्हणटा तुजे भशेन हें 7वें उतार वय सभेंत 7 सभेक ताणें हें उतार सांगलें. हें 7 पटी आमी आयकता आसा. 7व्या पटी 7th टायम आमी आयकता तुजे विशयान म्हाका सगळें कळीत आसा. कित्याक आमकां हर एकल्यांक रसलो कोण, तो रसल्याक कळीत ना गी, सगळें कळीत आसा. तुजे विशयान म्हाका सगळें कळीत आसा. तू थंडी नाही, तू थंडी नाही, हुनी नाही. उनी नाही. पळया हें कित्याक त्या गांवांत उदक नासतलें, तांकां नळांत उदक येतलें. आतां नळांचें उदक कशें आसता, उगुरबेच्च्या न्ही म्हणटात. थंडी नाही, उनी नाही, उगुरबेच्च्या. कशें तुमच्या गांवांत नळांत उदक येता पळया, तशी तुमची जिणी आसा म्हणटा, उगुरबेच्च्या जिणी. थंडी नाही, उनी नाही. म्हणल्यार इशीन भावार्थी नाही, इशीन संवसारी नाही. बाबा रिक्सानान एक पटी ताज्या शिकवण्यात सांगलें, ग्रस्त मनिसांनी लाजार आसलो वय मू. ताणें म्हटलें ग्रस्त मनीस ल्हानतान व्हड पर्यंत बरो करून संवसारीक जावनूच जियेलो, मेलो आनी पाताळाक गेलो म्हणून. आमी कशें जाणान गी, इशल्यान सर्गी ना, तिशल्यान पाताळी ना म्हणल्यार आमची जिणी. आसमान से गिरा खजूर पे लटक गया म्हणटात पळया. सकलाय पडो ना, वयरतान पडलो आनी खजराच्या माडार शिरकालो म्हणटात. उनी न्ही, थंडी न्ही, बावार्थी न्ही आनी विश्वासी न्ही. तिशीन संपूर्ण संवसाराचोय न्ही, इशीन पूर्ण बावार्थी न्ही. आमी आयकोवया एलिया प्रवादी बरें सांगता. मागीर पाटी येवया रायाचे पयलें 15:18 ओळ 20 आनी 21 वाच. 1 King chapter 18 verse 20 आनी 21 आमी आयकोवया. आहाबान सर इस्रायलितांक आपोवंक धाडलें आनी प्रवाद्यांक कार्मेल दोंगराचेर एकठांय केलें. एलियान सगळे परजे मुखार येवन म्हळें, आनी कितलो काळ तुमी दोन दोनींनी पांय दवरून रावतेल्यात. सर्वीस पर देव तर ताचो पाटलाव करा, बाल तर ताचो पाटलाव करा. पळया सर्वेस्पर देवी आसा, बाली आसा वय मू. आतां लोक कसो आसा, बालाच्या पक्षांनी आसा आनी सर्वेस्पराच्या पक्षांनी आसा म्हण एलिया प्रवाद्याक कळीत जाता. कळीत जाल्या उपरांत तो विंचवणो दवरिता. तुमी 50-50 कॉम्प्रोमायज फेथ नाका म्हणटा. कॉम्प्रोमायज फेथ म्हणटात पळया, तिशिनी आसा, इशिनी आसा. पावलून सांगलें न्ही गी, देवा लागीं आनी देवसरा लागीं आमकां कितें संबंद, काळोखा लागीं आनी उजवाडा लागीं आमकां कितें संबंद म्हणटा. देखून मोगाळ बाबा भयण्यानो, हांगा पळया लोक बाला लागीं आसा आनी सर्वेस्परा लागीं आसा, पूण प्रवादी एक विंचवण दिता. खंयचे म्हण एक पक्ष ग्रेस्त मनशा बरें एकच संवसारचो धर, ह्या भावार्थ्या बरें एक भावार्थचो धर म्हणून. हांवें परच्या रितेरिंडी सांगलें, काश्मीर पुलाव में कश्मीर नहीं दिखता, गुलाब जामुन में गुलाब नहीं दिखता, आनी चिकन बिरयानी में चिकन नहीं दिखता, वैसा ही आजकल के विश्वासियों में विश्वास. अरे तुमी सांगलें विश्वासी म्हण नांव आसा पूण विश्वास ना, एक रितीन संपूर्ण ना. देखून हांगाय तशेंच उनी न्हय, शेळोय न्हय. पळया आतां फाटी वचून वास, ते परतून वास, थंयच्यान मुखार वास. तुजे विशांत सगळे हांव जाणा. तुजे विशयान सगळें जाणा. आज हांगा येयलाय, फाल्यां खंय वयताय सगळें कळीत आसा. तू थंडी नाही, हुनी नाही. तू थंडी नाही, हुनी नाही. पण आता पळय एक पक्ष विंचून काडूंक सांगता पळय हांगा. थंडच वा हुनूच तू जाल्लोय जाल्यार, थंडच वा हुनूच जाल्लोय जाल्यार, पूण तू थंडी नाही, हुनी नाही. देवच म्हणटा एकच फुल्ल संवसारी जा, या एक फुल्ल भावार्थी जा म्हणटा. एकच संवसाराकच विंचून काड, या म्हाकाच विंचून काड म्हणटा. एक ऑप्शन दिता देव. थंडच जाल्लोय जाल्यार, या हुनूय जाल्लो जाल्यार. पळया एक एक पटी आतां तुज्या तोंडांतल्यान कितें म्हणटा तो, कितें म्हणटा वाचती 16वी वळ तोंडांतल्यान कितें करता. तुजे विशांत सगळे हांव जाणा. तू थंडी नाही, हुनी नाही. थंडच वा हुनूच तू जाल्लोय जाल्यार, पूण तू थंडी नाही, हुनी नाही. बागा शेळ मोडो. देखून तुका म्हज्या तोंडांतले हांव भायर उडयतां. ಅವಮಾನಕರವಾದ ಸ್ಥಿತಿ, ಹೀನಾಯವಾದ ಸ್ಥಿತಿ ಈ. आतां आमी आक करता वय मग, आक करता हांगा कितें येता, ते मागीर लास्ट कितें करताय तूं, गिळताय, थू म्हणटाय वय मग. ಅವಮಾನಕರವಾದ ಸ್ಥಿತಿ, ಹೀನಾಯವಾದ ಸ್ಥಿತಿ ಈ म्हणटा. देखून विंचून काड म्हणटा. एकच देव या एकच संसार तुका विंचून काड म्हणटा त्या सभेक.
त्या लोकांक सांगता एकच वनूंचो राव, एकच शेळोचो राव, एकच देवाचो राव, एकच संवसाराचो राव. ना जाल्यार निमाणें कितें करतलो, ॲक थू म्हणटलो. अवमानकरवाद स्थिती, हीनायवाद स्थिती, म्हळ्यार लज्जेचो एक संदर्भ मगळ भाव भयण्यान. आनी त्या वेळार आमकां अवकाशय आसचो ना. पळया, जर आमी खरेंच क्रिस्ताची खरेंच आमी क्रिस्ताची जाल्यार आमी कशी आसता, आमचें कॉम्प्रोमायज लायफ आसता गी ना. आमी एकच कुशीन आसता. आमी खरेंच क्रिस्ताची जाल्यार आमी एकच कुशीन आसता. आमी आयकुया मागीर पाटयो जुवांचो वंजला वस्वर 7:7 वळ जेजू कितें म्हणटा आयका. जॉन चॅप्टर 7:7 आमी आयकुया. संवसाराच्यान तुमचो द्वेष करूंक जायना, संवसाराच्यान तुमचो द्वेष करूंक जायना. पूण म्हाका तो द्वेष येता. कित्याक जेजूक संवसार द्वेष करता सांगा. जेजू कोणाचे रिती रिवाजी धर्माक गुलामपणांत पडलो गी, शास्त्र्यांच्या पारिजेवाच्या रिती रिवाजी तो गुलाम जालो गी, तो कोणाची खुशी करतलो, बापाची खुशी मात्र करतलो. देखून हेर सगळे ताचो द्वेष करतले. शास्त्र्यांची पारिजेवांची आनी शास्त्री पारिजेव आनी त्या काळाच्या धर्माची तो सेवा. हाज्या पयलें बाबा हरिक्सानान सांगलां म्हाका घेदाळा रे ते उगडास येवचें. थोडो लोक अशें देवाचें उतर आयकूंक येता, सभानी येता, रितेरीक येता, आनी मागीर उलोवणें कशें की म्हणल्यार पाद्र्याक सांगता सैबा ताका सांगचें काम, हे ब्रदर सांगता सैबा तांचें सांगचें काम, आमकां ते परा पाळूंक जायना, आमकां जेजूय जायची, आमकां जुजेय जायची, आमकां मोरीय जायची, आमकां सांतय जायची, आमकां फेस्तां परबोय जायची, सैरीन देरी जाय सैबा, हें परा सोडूंक जायना. ते सांगतात तांचें सांगचें काम. पळया मಕ್ಕಳ ಭಾವ ಭಣಿನು, ಕ್ರಿಸ್ತನನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿದ ವಿಶ್ವಾಸಿಯ ಕ್ರಿಯೆಗಳು ಈ ಲೋಕದ ಕ್ರಿಯೆಗೆ ಅನುಸಾರವಾಗಿ ಇರುವುದಿಲ್ಲ म्हणतात कन्नडात. जर खरेंच तुवें क्रिस्ताक स्वीकार केलाय, तुजी जिणी चालचमकण आसा पळया ह्या संवसाराच्या लोकां बरी आसाना. ते दळा संवसार तुजो द्वेष करता की करिना? खंडीत करता. आजी पाद्राबान सांगलें न्ही गी, वाडो हे खंयचे पंगड ह्या धर्म तुका आनी म्हाका बचाव करूंक सकाना मगळ भाव भयण्यान. देखून खरेंच तूं क्रिस्ता सवें आसाय जाल्यार संवसार तुजो द्वेष करीचच. जर तुजो संवसार द्वेष करिना, कॉम्प्रोमायज फेतार आसाय, तर तूं क्रिस्ता सांगता नाय म्हणची. तूं सगळ्या जाणां लागीं बरें आसाय, हर एकल्या लागीं तुजो संबंद बरो आसा, संवसार देव तुका पुरा एकच जाल्यार तुजो संबंद क्रिस्ता लागीं ना म्हणून चिंत. कोणी तुजो द्वेष करिनात, सगळीं तुका हाय बाय करता जाल्यार तुजो भावार्थ सारको ना. कित्याक जेजूक सगळ्यांनी हाय बाय करूं ना. एकच न्ही, जायत्या धाकल्या वाता तुमकां दिता, ताणी ताका सगळ्यांनी हाय बाय करूं ना, सगळ्यांनी ताका स्विकार करूं ना, सगळ्यांनी ताका फुलांचे हार घालूं ना. कोण ताजे बरी आसले पळया ते मात्र पळया. आजोय द्वेष केलो वय मो, जेजूचो संवसारान द्वेष केलो वय मो, ताज्या सांगात आसलेल्या शिसांचोय त्याच प्रमाणे द्वेष करतले. आमी आयकुया जुवांचो वांजेल अवस्वर 17:14 वळयका. कशें ताजो द्वेष करतले तशें शिसांचोय द्वेष करतले. हांवें तांकां तुजो संदेश दिला, आनी जशें हांव संवसाराचो न्हय तशें तेय संवसाराचे न्हय. देखून संवसार तांचो द्वेष करता. जेजूचो द्वेष करता म्हणून पयलीं आयकलें मो. आतां कोणाचो द्वेष करता? ताजे सांगात आसल्यांचो. आतां सगळे म्हजे कुटुंब आज म्हजे एकवट, कोणी नात म्हज्या एकवटांत. कित्याक नात? कित्याक नात म्हूण तुमी चिंतीची. कित्याक इश्टा खातीर नात? कित्याक ते म्हजो द्वेष करतात? तांणी सांगल्या बरी पार्ट्यो गम्मत्यो फंक्शनां पेस्तां पुरो भागीदार जाल्लो जाल्यार म्हजो द्वेष करतात कितें? खंडीत करिनात. द्वेष करतात कारण कितें? हांव तांच्या संवसारी रिती रिवाजींत हांव भागीदार जायना, देखून म्हज्या कुटुंबाचो म्हाका द्वेष आसा. आनी तूं क्रिस्ताचो जाल्यार संवसार तुजो द्वेष करता. शीस क्रिस्ताचे देखून संवसारान ताचो द्वेष केलो. आजी पाद्राबान सांगलें न्ही की पेद्रू म्हणटा न्ही की सोम्या तुजे लेगीत आसात सासणीक जिविताची उतरां, ती सोडून आमी खंय वेचें? एक दिसाचें, एक म्हयन्याचें जिवीत न्ही, सासणीक अमर जिवीत क्रिस्ता लागीं आसा. आमकां धर्म दितले, मरता एक फोंडांत घालतले, तितलेंच आमच्या धर्मान दिवचें. आजी पाद्राबान सांगलें जेजूक पोंडाची खंत आसली गी सांगा. ताका पोंडाची खंत नासली, म्हाका खंय घालतात म्हणची खंत नासली. आनी बरें सांगलें पाद्राबान, निमाणें ताका मेळिल्लो दुसऱ्याचोच फोंड. रावलो हितें तूं तो? तुका आनी म्हाका रावोंक आसाय? म्हाका फिक्स जाला, म्हाका फोंडांत रावोंक ना. आमी खरेंच क्रिस्ताचे, आमकां फोंडांत रावोंक, तेजे उपरांत एक देश आसा आमकां वचूंक.
खंय गेल्यार कांय फरक पडना आनी क्रिस्ताचो वय जाताय तुका द्वेश मेळटलो द्वेश ना तर आमी क्रिस्ताचे न्हय कॉम्प्रमायज फेथ उनी न्हय शेळोय न्हय देवी न्हय देवसारी न्हय धर्मी न्हय भावार्थी न्हय ह्या जुवांचो वांजेला वस्तर 15 वळ 18 आनी 19 आयका कित्याक द्वेश करतात कारण कितें द्वेश करचें संसार तुमचो द्वेष करता जाल्यार संसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमचे की पहिले म्हजो ताणें द्वेष केला म्हूण उगडास दवरा आज आमकां त्या भावान तशें म्हणलें त्या भयणीन अशें म्हणलें हांव सेवेंत आसा इतल्या बरी सेवा करता म्हाका ती तशें म्हणटात ही अशें म्हणटात हें जेजून पयलेंच बरोवन घाला द्वेश जातलो म्हणून आनी पाद्र्याबान ह्या रेतेरेंती आमकां सांगलें बरी एक बरें उतार सांगलें पाद्र्याबान दोळे आसता पर्यंत दुकां गळोवंक आसतली कान आसता पर्यंत निंदा आयकूंक आसतली आनी काळीज आसता पर्यंत तुका ती दुखयतली केलें ना केलें सांगून आतां चिंत वचून पेट्येन न्हिदलाय कांय फरक पडताय कांय फरक पडना मागीर तुका कोणी रडोवंक येतात की गाळी दिल्यार तुवें रडायची न्ही मागीर निंदा केल्यार तुवें उठायची न्ही मागीर म्हाका थोड्या भाव भयणीक पळयतना तांचो भावार्थ पळयतना खुशी जावची न्ही गोंयांत हांव येतात वय मू कोप्पा तावन येतात वय मू बॉम्बे तावन येतात वय मू अमेरिका तावन येतात वय मू परगांवांतावन येतात वय मू थंय धर्म नांगी थंय इगर्ज नांगी थंय वाडो नांगी तुमी चिंतीचे तांचो भावार्थ क्रिस्ताचेर रोंबला म्हणून चिंतीचे तुमी तांचो क्रिस्ताचेर भावार्थ रोंबला देखून ती येतात म्हणून द्वेश करता संसार द्वेश करता आसता पर्यंत द्वेश जातलो जेजून सांगला आसता पर्यंत जातलो द्वेश आयका मुखार तुम्ही संसाराचे जावन जावन असल्यात आसल्यात जाल्यार संसार तुमकां आपलेच म्हूण लेखून तुमचो मोग करतो आतांय तांच्या खुशे प्रमाणे तुम्ही चला जियेया आमचे मोग करतात पूण तुम्ही संसाराचे न्हय हां. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात देखून तुम्ही संसारांतून मेकळे जाल्यात हेच खातीर संसार तुमचो द्वेष करता निंगी बाबांनी सकाळी आमकां काण सांगलें निंगी कोणी तुमचे निंदा करतात अपमान करतात म्हजे खातीर आड उलयतात जाल्यार तुमी कोण जावन आसात तुमी बागी जावन आसात देवाचे राज सर्गींच्या राजाक तुमी तयार आसात म्हूण चिंता म्हणून या मातेवाचो वांजेला वस्वर 10-22 वेळ आमी आयकुया मॅथ्यू चॅप्टर 10:22 जेजूस म्हणटा कितें म्हणटा आणि तुम्ही म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेष करतले हाज्या पयले बाबा रिक्षानान कितल्या बरें सांगलां तुमी 12 वर्सां कोणी आडयतात गी ना क्लब हांगा काले डिस्को क्लबाक वसा कोणी आडयतात गी ना खंयच्या सांतालेक वसा केरे काडटा तुमकां कोणी आडयतात गी ना बा तेय येता सांगात मागण्याक वयता म्हूण सांगा मुलकी वयता म्हूण सांगा जेजूक आयकोंक वयता म्हूण सांगा जेजून कशें सांगलां पळय तुमी म्हजे देखून म्हाका सोदून येतात देखून म्हाका आयकोंक येतात देखून तुमी म्हाका विश्वासी रावलात देखून मात्र तुमचो द्वेश जातलो पुराणाचो न्हय हरिकलांचो द्वेश जायना ताजीन जाल्यार संसार द्वेश करतलो कित्याक जेजू संसाराचो गी न्हय देखून आमचो द्वेश करता या लुकास वांजेला वस्वर 14:25 वाच लूक चॅप्टर 14:25 वाच एक दीस लोकांचे व्हड एक जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले तवल फाटी घुवन तांकां तो सांगी लागलो जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक भायले भुरग्यांक भावा भयणीक आनी आपणाकच पाठ करिना तर ताच्यान म्हजो शीस जावंक नाजो आतां कोणाक सोडीची आवयक बापायक बायलेक भुरग्यांक आतां तुमी कितें म्हणटा शांती या डायवर्स दिवन सोडचो गे आमी आतां पळया लुकान बरयतना अशें बरयलां हेंच उतार मातेव कितें कशें बरयता पळया मातेवान बरयल्लें कशें बरयलां पळया हाजो अर्थ कितें म्हण तें कळटा मॅथ्यू चॅप्टर 10:37 वाच मातेव कशें बरयता पळया हाजो अर्थ बरयता तो म्हजे वन चड म्हजे वर्णी चड आपल्या बापायचो आपल्या बापायचो वा आवयचो मोग करता मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय हाजो अर्थ कितें गी म्हणल्यार गौतम बुद्धा बायलेक आनी भुरगीं गौतम बुद्धाक बायल भुरगीं आसली बायल आनी भुरगीं राती न्हिदून आसली सकाळीं उठून पळयतना बुद्धा ना खंय गेला 14 वर्सां मागीर आयलो न्हिदल्या बायल्या भुरग्याक सोण गेला तशें आतां हांवें न्हिदल्या शांतीक सोण वेचें न्हय चड मोग कोणाचो पयलो मोग सोम्यांचो कर पयलें स्थानमान देवाक पयलो मोग देवाक पयली भेट देवाक कितें आसा पयलें कोणाक वसाची सरेस्पराक वसाची पयलें देवाक मान
आम्ही म्हणटा न्ही सगळ्या काळजान मोकर देवाचो सगळ्या मोनानाय ताळो सोम्यांचो सगळ्या काळजान मोकर देवाचो सगळ्या मोनानाय ताळो सोम्यांचो मोकर देवाचो मोकर जेजूचो मोकर पवित्रात्म्यांचो. ताणें आमचो सर्वापरा चड मोग केलो की करूना तशेंच पयलो सर्वापरा चड आमी ताचो मोग करीजे करताना ह्या संवसारीक जिणयेंत आसतना आमी जेजूचो मोग करता आनी खरेंच जेजूक आमी विश्वासी रावता जाल्यार जेजू कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 10:32 वाच. आमी ताका विश्वासी रावता जेजूचो समी म्हूण साक्ष दिता जाल्यार कितें जाता आमकां कितें मेळटा पळया. आमी एकच वाटेर चलता जाल्यार मॅथ्यू 10:32. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गीच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. पळय न्ही म्हळ्यार कॉम्प्रमायज फेथ न्ही एकच वाट 100% जेजूचेर विश्वास दवरताय ताका स्विकार करता जाल्यार आमी मेल्या उपरांत कांय भिवची गरज आसा की. आज पळया मनशाक मरणाचे भे कित्याक जायत्यांकी मरणाचे भे आसा. भे कित्याक खंय तावन आयला म्हण कळीत ना कित्याक आयला म्हण कळीत ना पाटी खंय वेचे म्हण कळीत ना तांकां मात्र भिरांत मरणाची. आतां आमकां खंय तावन आयला कळीत आसा वय मू कित्याक धाडलां कळीत आसा वय मू ताका महिमा दिवंक विश्वासी रावूंक आमी खंय वयतल्या पाटी. तर आमकां मरणाची भिरांत आसा की. ताणें प्रॉमीस केला जर हांगा म्हजो जाताय थंय तूं म्हजो जातलो. हांगा जेजू म्हजो म्हणटाय थंय एंड्रू म्हजो म्हण तो सांगतलो खंय. भिरांत आसा की. म्हाका आतां मरोंक भिरांत आसा की ना. हें कोणाक कळीत ना पळया ताका मात्र मरणाची भिरांत ताका मात्र फोंडाची भिरांत. पाद्र्या बांदोडोल सांगलें न्ही की आतां सिमित्रेंत आनी सिमित्र बांदला म्हणून थोडी गेली म्हणून. इजिप्तांत देवाची परजा तांकां तिच्च खंत आसली. इजिप्तांत फोंड आसलो म्हणटात ती. कानान देशांत फोंड ना तांकां फोंडच जाय आसलो. पूण आमकां फोंड कित्याक आमचो फोंडांत बाबा रिक्साना सांगला न्ही की इज्रायलांत आतां वचून पळया तो फोंड कसो आसा. रिता न्ही रितो फोंड म्हणला. रिताचो न्ही रितो आसा खाली आसा म्हणला. बायबलांत ती ना गी रिताचो आसा गी खाली फोंड रितो फोंड म्हणून आसा. तो फोंड आणकी खाली पडला. देखून हाज्या पयलीं हांवें एक फावटी सांगलें न्ही की इज्रायलांत एकल्याची सासू माय सरली खंय अंतरली. बायलेक फोन करून विचारलें हांगा मोर्न करीचे जाल्यार सुमार 50,000 खर्च आसात. इंडियांत हाडल्यार इल्ले 1 लाख जाता थंय उण्यार जाता. इंडियांत 1 लाख जातात म्हणून बायलेक विचारतना बायलेन सांगलें खंय जायत थंय उणें न्ही गे थंयच पूर म्हणलें खंय. इज्रायल 50,000 जाता थंयच पूर म्हणटाना गोवान म्हणलें खंय अळे हांगा पयले एकल्याक पुरला तो कितें जाला हांगा पुरलेलो कांय बरो वचो ना. 50,000 चड खर्च जाले रोड ना खंय पुरया व्हरून इंडियांत चोरया म्हण ताणें घेवन येयलो खंय. तर कित्याक म्हणल्यार थंय पुरलो आसा हितें तो फुटला. देखून ताका सासू म्हाजी भारी भिरांत थंय एक नाका म्हूण ताका कोत्ता हांगा पुरली कोणी उठोवनात म्हणून. प्रॉमीस केला मगळ भाव भयणीनो तूं ताजो म्हणटाय तो तुजो म्हणून थंय उबे रावतलो. मागीर मुखार या उगडापणाचो बूक अवस्वार 3 थंय मुखली वळवास. हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं धाराळ आसा म्हाका कितेंच उणें ना अशें तो म्हणटाय. न्ही गे थोडे आसात न्ही गे स्टेट बँकांतल्यान स्विस बँका पर्यंत म्हजें अकावंट आसा म्हणून म्हाका कांय भिरांत ना म्हूण. थोड्यांचें उलोवणें तुमी आयकलां गी उलयतना म्हाका कांय तोंदरे ना सायबा इतलें पुरा सटलें केलां. बायले खातीर एक फ्लॅट केला भुरग्या खातीर सायटां केलां 3 चेड्यांक 3 सायटां 3 फ्लॅटां एक एक कार घरां बांदल्यात. हांवें म्हज्या भुरग्यांक कितें करीचें तें पुरा केलां ताका कांय प्रॉब्लेम ना. कितले आसात न्ही गे अशें उलयतले. भौतीक जिणयेंत भौतीक रितीन सगळें आसा म्हूण उलयतले जायते जाण आसात. भुरग्यां खातीर केलां तें सायट केलां तें फ्लॅट भाड्याक दिलां हें फ्लॅट भाड्याक दिलां. कितले जाण जाय संवसारांत उलयतले. एक उतर ताजे परत्यान आमी आयकुया. उपदेशकाचो बूक अवस्वर 5:9 आनी 10 2 वळी मात्र आमी आयकुया. दुडवासो मोग करता तो मनीस कितलो दुडू मेळ्ळ्यार तृप्त जायना. कोणाक मोग आसा पळय ताका कितलो मेळ्ळ्यार तृप्त जायना. ग्रेस्त कांयचो मोग करतल्याक कांयच आदाय मेळना. पळय ग्रेस्ताचो मोग आसल्याक आदाय कांय मेळना. हेय व्यर्थ ते व्यर्थ म्हणटा. जंय संपत्ती वाडटा थंय ती ग्राशितल्यांची संख्याय वाडटा. हें वैगी न्हय हें सत वैगी न्हय. आतां कोणाला एक ग्रेस्की आसा ताका कांय पिडा उणें आसाय ना. वखदां घेतात. हांवें पोर सांगलें न्ही गी मेडिकलांत वचून उबें रावता. एक ग्रेस्त आंटी आयली इतले मात्र्यो घेतले. आंटे इतले मात्र्यो वय म्हाका आनी म्हज्या घोवाक कितले मात्र्यो कितले पयशे 10,000 म्हटले तिणें.
हांवें म्हटलें म्हाका 3 म्हयन्याचो कुटुंबाचो खर्च पडून हां. आनी पळया आतां ग्रेस्त वाडली म्हणटाना घरांत काम करूंक एकलें जायचे, वस्तू धुवंक आनी एकलें जायचे, झाडूंक पुसूंक आनी एकलें जायचे, वखदां दिवंक मालीश करूंक आनी एकलें जायचे, कारां जायचे, ड्रायव्हर जायचे, कितल्या जाणांक ऑफिस जायचे, थंय कामाक क्लार्क जायचे, मॅनेजर जायचे, वय की न्हय. म्हाका तिकच आसा की कितले पैकी सत पळय देवाचें उतर. ना जाल्यार त्या क्लार्काक पळय, त्या मॅनेजराक पळय, ड्रायव्हर खंय गेलो पळय. आनी घरांत 4 जाणां कामांचे आसता, ती भिरांत आनी ती काय व्हरतात की म्हणून कामांची निदानांत ती बरी न्हिदतात, पूण दनयाक न्हीद पडताय कामांची चोरतात म्हणून. कितले देवाचें उतर सत पळय. देखून थोडे संवसारी रितीन हांवें तें केलां, हें आसा, तें आसा, हें आसा पुरा म्हणटात. लुकाच्या एवांजेलांत एकलो आसलो न्ही गी, लुकास एवांजेला वसवर 12:16-19 आमी आयकुया. लूक चॅप्टर 12 वर्स 16 to 19 आमी आयकुया. उपरांत जेजून तांकां ही ओपार सांगली. ते हेडिंग वाच. एक ग्रेस्त पिशाची ओपार. ग्रेस्त पिशाची. आतां ग्रेस्त पुरा ग्रेस्तांक पिसो म्हणून ना, एक ग्रेस्त पूण तो पिसो, ताका मात्र म्हटला पिसो म्हणून. कित्याक म्हळ्यार पळया, ही भौतीक संपत्ती आसा पळया, हे देवाचे एक आशिर्वाद. ह्या भौतीक संपत्तीन आमी आत्मीक जिवीत जोडूंक जाता की जायना. भौतीक संपत्ती, देवरा, ऐश्वर्य, आशिर्वाद ते एक आशिर्वादच. पूण ही भौतीक संपत्ती घेवनूच आमी देवाचें राज जोडूंक जाता की जायना. अब्राम, इजाक, जाकोब, या दावीद, या जोब हे पुरा भौतीक रितीन ग्रेस्त मनीस, पूण तांणी ती ग्रेस्त काय मोगाळ भावडीनं देवाच्या सास्तीक जिवीत आपणावंक ताणें उपयोग केलो. सारको बायबल वाचून पळया. ते त्या ग्रेस्कायचेर हुंदून या त्या ग्रेस्कायच्या गुलामपणान ते रावनात. देवान वच म्हणल्यार गेले की वचोनात, देवान कर म्हणलें केलें की करूं ना. मागीर हांगा पाटयो मातेवाच सवांजेर वसवार 24 वळ जेजू कितें म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 24. कोणाकच दोग दनयाची साखरी करूंक साथ दिना, कारण तो एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब जातलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो. तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. आतां तुमी म्हाका सांगा, आमकां कितले धनी आसात? एकलोच गे कोण तो? जेजू क्रिस्त वय मो एक धनी म्हणला वय मो. पूण हांगा जेजू स्टार्टींग कशें करता परत्यान वाच. कोणाकच दोग दनयाची साखरी करूंक साथ म्हणल्यार दिना. अर्थ कितें समजता की एक धनी आमचो आसा वय मो. आतां दुडू तुका आनी म्हाका धनी जावनच इतलेंच. दुडू गरजेक आमच्या दिसपट्ट्या जिवनाक जायची. दुडू धनी जावनच. देव एक धनी आसा मो. थोड्यांक पळया, देवी धनी, दुडूय धनी, तो मात्र चुकोवन पडटा. दुडवाचे हर एकल्यांक गरज आसा, दुडू जायची. पूण हांगा म्हणटा दुडू पैसा भगवान नाही होणे का म्हणटात न्ही. थोड्यांक पळया रात दीस काम, खाली पयशे, एक ग्रेस्त काय, घरां, भांगार तितलेंच केल्यार पुरो, ताच्याच फाटल्यान तांकां कितें जाला? दुडू कितें जाला? धनी या देव जाला. तल्यांनी मात्र उलोवचें, तितलीं सायटां आसा, तितलीं फ्लॅटां आसा, तितली ग्रेस्त आसा, म्हज्या 3 भुरग्यांकी 4 भुरग्यांकी पुरा करून दवरला. तांकां दुडू कितें जाला? देव जाला. हांगा एकलोच धनी आसा जाल्यार तुका दुडू गरजे खातीर मात्र, कित्याक हो दुडू शाश्वत न्हय. देखून 2 धनी जावनच, एकलोच धनी आनी पयशे केन्नाय धनी जावनच म्हणटा. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, आज देवाचे उतर आमी आयकलां. जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरया आनी तीच आमची वर्ती ग्रेस्त काय म्हण मानून घेवया. आनी ह्याच भावार्थांत वय कशें क्रिस्ताची जावन जियेतना तो आमकां साक्ष दितलो. बापा हुजीर ती म्हजी म्हणून ह्या भावार्थांत जिवंक देवाचो पवित्र आत्मा आमकां आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.